लुकाचे सुवार्थेंत मात्र वाचूंक मेळची आयची सुवार्थेंतली गजाल वा जेजू फारिजेव सिमोनच्या घरा गेल्ले वेळी एके कोटे चालीचे स्त्रियेन ताका तेलान मागची गजाल लुकाचे सुवार्थेक सोबाय दिता. आयचे सुवार्थेच्या आधारार सांगचे तर सुवार्थेचे सुरवातेरच आपूण दुर्बळ्यांक बरी खबर दिवंक आयिल्लो म्हणसो जेजू बंदीन आसलेल्यांक सुडका दिवंक आपूण आयिल्लो म्हणसो जेजू आपले मिसांव आपणे सांगले प्रमाणेच जारी करता अशें सांगूंक जाता. हेरांक सकला घालून आपणाक वयर दवरचें लुकाचे सुवार्थेंतल्या फारिजेवांचे लक्षणच सै. हांगासरी फारिजेव सिमाव स्त्रियेक हलके नदरेन देखता. ताका तिचें पातक मात्र दिसता. ते स्त्रियेक तुकचे प्रक्रियेंत तो जेजूकी तुकता आनी जेजूचे प्रवादपणूच दुबावाचे म्हणून काडता. पूण जेजूक तिच्या जिणी बदलापाच्या तेलाचो परमळ येता. तिचो मोग दिसता. सांगातच जेजू त्या स्त्रियेच्या चडीत मोगाचें कारणय विवरिता. आपणे सवाल विचारन सवालाक कारण जाल्ल्यान तावनूच जेजून जाप काडची लुकाचे सुवार्थेचे एक लक्षण. ते स्त्रियेच्या चडीत मोगाचें कारण फारिजेवांनूच दिवचें पडटा. जेजूचे ओपारींत चड रीण माफी जाल्ली ती फारिजेवान पातकी म्हूण वलायिल्ली स्त्रीच. चड रीण माफी जालां देखून तिचो मोगय चड जाता. बोगसणे अनभग करप जेजू थंय चडीत मोगाक कारण जाता. जेजूची तुजी पातकां तुका बगसली म्हणली उतरां एकडच्यान ते स्त्रियेक ते उक्ते सभेंत बगसण्याचो अनुभव दिवंक आनी संतोष दिवंक पावतात तर आनी एकडच्यान पातकां सयत बगशितलो हो कोण जायत म्हणली उतरां जेजूचे नीज अस्मिताये कुशीन बोट दाखयतात. तशेंच नजरेच्या जेजूच्या धोरणांतले विशय जिवाड करतात.